सर्वे स्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसू. Mateva pormane, Jesu Christaचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आणि जेजू तांकां म्हणालो, सगळीं तुमी कोश्ट करतात आणि ओज्याच्या भारा खाल आसात, ती मुजेशी येयात आणि हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव दुलोभ आनी ल्हानवी काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेवतलें. तर म्हजें जूं घेवंक सोंपें आनी वावूंक हाळू म्हजें वजें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त जेजू थंय म्हज्या मोगाळ भयणी भावांनो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब आयज आमी सोमरामता. देवाच्या अगणित मोगाचें फेस्त हें. ताचो अपरिमीत मोग आयज आमी वाखाणता, तो मानून घेता. त्याच मोगान आमकां जियोंक फावो कर सायबा म्हूण ताचे लागीं आमी मागता. 1675 इसवेंत सेंट मार्गरेट मेरी आलाकॉक ह्या भाग्यवंत ऑस्ट्रियेक जेजू दिश्टी पडलो आनी जेजून मागलें, म्हज्या काळजाचें फेस्त सगळ्या संवसाराक परगट करात. हें मानून घेतलो पापा पियूस 11वो 1080 इसवेंत हें फेस्त सगळ्या संवसारार सोमरामचें म्हूण आदेश दिता. आनी देखून आयज हें फेस्त आमी सोमरामता. जेजूच्या भोव पवित्र काळजाची परब म्हणजे कितें? म्हणजे जेजूच्या काळजाचेंच फेस्त. मातसो नियाळ करुया मोगाच्यानो. आमी जायते फावटी जायते शब्द वापरता, पूण ताचो अर्थ आमी नको. आनी एक शब्द आसा हो काळीज. काळीज म्हणजे कितें? काळीज म्हणजे मनशाचें संपूर्णपण, अस्तित्व, सर्वस्व. It is the totality of one's being, the core of one's personality, the center of our life, the totality of our being. जर आमी कातोलीक क्रिस्तांव शिक्षणाक त्या बुकाक फाटीं गेल्या, द कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च, आनी थिंगा आमकां नंबर 2563 अशें वाचूंक मेवता. The Catechism of the Catholic Church defines human heart this way. Heart is the dwelling place where I am, where I live. According to the Semitic or biblical expression, the heart is the place to which I withdraw. Heart is our hidden center, beyond the grasp of our reason and of others. Only the Spirit of God can fathom the human heart and know it fully. The heart is the place of decision, deeper than our psychic drives. It is the place of truth, where one chooses life or death. It is a place of encounter, because
as image of God, we live in relation. It is the place of covenant. कितले सोबीत तिंगा सांगला सोयात म्हणजे काळीज आसाव आमीन्स. जेजूचें काळीज म्हणजे कोण? आमी म्हणटा जेजूक तूं मोगाचो सोमदीर, तूं मोगाचो दर्यो. आनी हे फेस्त आमी करता आसतना, जेजूच्या काळजाचें फेस्त आमी संभ्रमतना आमी हेंच म्हणटा, तुजेंच फेस्त सोम्या आयज आमी करता. देखून बागेवंत पापा पियूस 11 अशें म्हणटा, द फीस्ट ऑफ द सेक्रेड हार्ट is the epitome of our religion. जेजूच्या पवित्र काळजाची परब आसा आमच्या धर्माची बुन्याद. पापा बेनेडिक्ट 16 ह्या फेस्ता विशांत अशें म्हणटा, In the pierced heart of the crucified Jesus, God's heart has been opened up for us. Here we see who God is and what He is like. Heaven is no longer locked up for us. God has stepped out of His hiddenness. जेजूच्या कुर्सायल्ल्या त्या काळजांतावन, गायल्ल्या पापसाल्ल्या त्या काळजांतावन देव ताचें काळीज आमकां उक्तें कोता. आनी अशें आमकां तो सांगता, तो कोण म्हणून, ताचें निसोयब कितें तें. आनी जेजूच्या कश्टा मरणांतावन आमकां स्वर्ग उक्तो जाला. भावार्थ्यांक आमकां आज स्वर्ग बंद जावंक ना, कित्याक त्या स्वर्गांतावन स्वर्ग उक्तो करून देवूच आयज आमचे मदें येवन रावला. त्या देवाक, त्या देवाच्या काळजाक तुजें कर्ण घे न्हय. आनी देवाचे कुरपाची जर तुजेर, तुज्या गोराब्याचेर आनी तुज्या गांवाचेर पडटल्यो. मोगळ भयणी भावनो, the most beautiful aspect of our religion is that God comes to stay with us. देवान मनशा सयतलो मोग केलो, तो मनशां सांगाता, मनशां वांगडा रावपाक आवंडेलो. देखून आमचे सांगाता तो आयलो आनी आमचे मोदें ताणें बिराड केलें. देखून क्रिस्तांवांक आमकां आमचो देव पयस ना, आमचे सांगाता आसा, आमचें मोदें आसा, आमचे भितर आसा. जोर आमा एकल्याक ताच्या मोगान आनी ताच्या कुरपेन तो भरता. आनी केन्ना त्या मोगाक आमचो मोग आमी फाटीं दिता, जेजूक आमच्या काळजाचो राजा म्हूण आमी मानून घेता, ताका चिडकोन रावता, तेन्ना आमच्या जिवाचेर, आमच्या गोराब्याच्या जिविताचेर, आमच्या सगळ्या फामिलीचेर देवाची कृपा पडटा मात्र न्हय, नवसरणी क्रिस्तांव जिवीत आमचें जाता. आनी हाका आसा एक सोबीत नमूनो भाग्यवंत जुआंवच्या शुभ वर्तमानांत. ह्या शुभ वर्तमानाच्या 4थ्या अध्यायाक आमी गेल्यार थिंगा एक सोबीत काणी आसा, सामारियाच्या ओस्त्रेची ओपार. सामारिया गान ओस्त्री दनपारां वरेक उदक घेवपाक जाकोबाच्या बांयतोडी येता. आनी तेन्ना जेजू तिका भेटोवंक येता आनी तिचे लागीं मागता, बाय म्हाका मातशें उदक दी, म्हाका तान लागल्या. जेजूक म्हजी आनी तुजी तान लागल्या मोगाच्यान. तुज्या आनी म्हज्या मोगाची तान लागल्या. देखून तो आमकां सोदून येता. आमी केन्ना ताचे लागीं वेतोल्या, आमी केन्ना लागीं ताचे लागीं मागतोल्या, तें तो रावना. तो ताचें काळीज आमकां उक्तें कोता. केन्ना
एक मनीस आमचे लागीं येता, ताचे कश्ट सुख तो आमकां सांगता. आमी म्हणटा बाबा तो म्हाका मेळोंक आयिल्लो आनी ताचें काळीज म्हाका ताणें उक्तें केलें. आनी आयज जेजू तुका आनी म्हाका ताचें काळीज उक्तें करता. त्या काळजा भितर कितलो मोग तुजो आसा आनी म्हजो ताका आसा म्हूण तो आज आमकां दाखयता. जेजू तुज्या आनी म्हज्या मोगान बरोवन पातकी आमी जाल्यार करीत तो आमकां ताची भुरगीं करपाक ताचें काळीज आज उगडटा. आनी ती बायल केन्ना तिचें काळीज जेजूक तिणें उगडलें. तिच्या जिविताची सोतां ताचे मुखार तिणें घालीं. न्ही जेजू तिका पियेवपाक उदक दिता, जिव्या जोरीचें उदक दिता, भावार्थाचें मोगाचें तिका उदक दिता, सोंसणीक जिवीत दिता. तिचो घोराबो, तिचें जिवीत आनी सगळो तिचो गांव तो नवसरता. आनी अशेंच घडटलें तुका आनी म्हाका. केन्ना केन्ना आमी जेजूक आमच्या जिवितांत भितर घेता. कशें तें करुया? ताचे पयलें जेजू आमचो मोग कितलो करता, कितें तो आंवड येता हें मातशें नियाळ करुया. भगवंत मार्गारेट मेरी आलाकॉक हिका जेजून ताच्या काळजाचें दर्शन दिलें. आनी ह्या काळजाच्या दर्शना विशांत उलोवन ती अशें सांगता, The divine heart was represented to me as upon a throne of fire and flames. It shed rays on every side, brighter than the sun and transparent as crystal. The wound which he received appeared there visibly. A crown of thorns encircled the divine heart, and it was surmounted by a cross. 4 विशय ह्या दर्शनांत आमी सोयता आनी ह्या 4 विशयां वयर आमी नियाळ करुया. पयल्यान पयलें, the divine heart was represented to me as upon a throne of fire and flames. It shed rays on every side, brighter than the sun and transparent as crystal. त्या दर्शनांत हांवें एक काळीज पळयलें. मोगाच्या उज्याच्या आकट्यांचेर तें काळीज आसलें आनी त्या काळजाची किरणां इतलीं सोबीत, इतलीं उजवाडा बरीत ती सगळ्यांक ती फांगताली. म्हणजे कितें? पयल्यान पयलें पवित्र पुस्तकाक आमी फाटीं गेल्यार उजो आसा देवाच्या सोडवणेचो मोग दाखयता ती वस्त. फायर स्टँड्स फॉर गॉड्स सेव्हिंग लव इन द बायबल. आमी जायते नमणे पळोवया. मोइजेसाक देव दिश्टीक पडटा आनीक आपले मिसांव इस्रायल लोकांक इजिप्त घरांतल्या दमदडेंतले भायर काडूंक ताका मिसांव दिता. आनीक खंय देव मोइजेसाक दिश्टीक पडटा? जळच्या बोल्यांत, एका बोल्यांत, एका उज्याच्या रुपार. प्रोफेट एलिजा केन्ना बाल प्रोफेता विरोध तो झुजता. नीज देवाची वळख लोकांक शिकोवंक तो आंवड येता. ताणें मांडलो तो सॅक्रिफीस आनी ती आल्तार देवाच्या उज्यांत सर्गार थावन ती लासता देव. अशें देवाचो मोग, देवाची सोडवण सगळ्या संवसाराक तो परगट्टा. पेंतेकोस्ता दिसा आमी सगळीं जाणां कशें पवित्र आत्मो
उज्यांच्या जिबे भाशेन येवन जोर एका आपोस्तलांचे वयर रावलो आनी तांची काळजां मोना तांचें जिवीत ताणें अवसरलें आपल्याच मोगाच्या उज्यान ताणें भरलें. जेजूस शुभ वर्तमानेंत आमकां सांगता, हांव शांती ह्या संवसारांत हाडूंक आयला म्हूण तुमी चिंती नाकात. ना, शांती न्हय, बगार उजो. आनी हो उजो कितले वेगीं पेटलोलो तें म्हाका खुशी दिता. कसलो उजो तो? देवाच्या मोगाचो उजो. देव ह्या संवसारांत आयलो जेजू जावन एकूच शेवटाक म्हज्या मोगाच्या भयणी भावांनो. देव आमचो कितलो मोग करता तें आमकां सांगच्याक. देखून उजो आसा, नीज अस्तित्व, नीज सैम देवाच्या मोगाचें. फायर इज द कोर आयडेंटिटी ऑफ गॉड्स लव फॉर अस. देखून तो आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगता, तुमी सोर कोश्टतल्यानो आनी वजोन भोगतल्यानो म्हजे थंय येयात, कित्याक हांव तुमकां सुशेग दितलो. म्हजें जू तुमी घेयात, कित्याक तें हाळू आनी वोवंक तुमकां सोंपें. देवाचो मोग आमच्या काळजान केन्ना भरलो, देवाच्या मोगान केन्ना आमचें काळीज लासलें, सगळें आमचें जिवीत जाता हागूर, जाता सोंपें. कित्याक देवाच्या काळजान, देवाच्या मोगान तें भरलेलें आसता. म्हाका भयणी भावांनो, एक उजो पेटा जायसर ताका कितें आमी घालपाचें? बेश्टेंत उजो पेटना. जावंक पुरो रुकाड, लांकूड, जावंक पुरो पेट्रोल, कितें? फायर रिक्वायर्स फ्युएल. आनी the fuel for the love of God in the person, in the heart of Jesus, is He Himself. ताचो मोग कोळमीत ना तुल्लो. ताच्या मोगाक सुरवात ना, ताच्या मोगाक अंत्य ना. तो सदांच मोग, कित्याक देवाचें सैम आसा तें मोग. आनी दुसरें, हें काळीज तुज्या आनी म्हज्या मोगान गायला. खुर्सार जेजू आसतना बोलयेन जेजूचें कोडवळ एका शिपायान उक्तें केलें. आनी बागेवंत जुआंव आमकां सांगता की थंय तावन वाडल्यो झरी उदकाच्यो आनी रोगताच्यो. आनी पवित्र सभा आमकां सांगता, बावतिज्म आनी युकरिस्ट हे आसात म्हूण दोन सख्रामेंत नमणे जेजूच्याच मोगाचे, उदकाचे आनी रोगताचे. केन्ना जेजूच्या कोडवळांत थावन उदक आनीक रोगत वळ्ळें, म्हजें आनी तुजें जिवीत पवित्र सभेत उक्तें जालें. जेजूच्या मिस्तीक कुडीचे सांदे हांव आनी तूं जाल्या, इगर्ज मातेची वांगडा आमी जाल्या. हें काळीज म्हज्या आनी तुज्या मोगान गायलां. आनी अशें असो भायलो नमनो जावन म्हाका आनी तुका पवित्र सभेंत त्याच देवाच्या मोगान एकवटायलां आनी भितर घेतलां. आनी अशें ताच्याच मिस्ती कुडीचे वांगडी जावन म्हाका आनी तुका हें भाग फावो केलां. तुज्या आनी म्हज्या मोगान ताचें काळीज फापसिलां, गायलां. तिसरें, his heart was encircled by crown of thorns. कांट्यांच्या मुकुटान विणलोलें ताचें काळीज. कांट्यांचो मुकुट म्हणजे कितें मोगाच्यान? कश्ट, दूख. तुज्या आनी म्हज्या मोगान ताचें काळीज दुखलां. तो आमचो इतलो मोग करता, आमी तो मोग ताका फाटीं दिवंक शकना.
सोलवल्या आणि केन्ना आमचे तावन ताका पाठी मोग मेळना देवाचें काळीज रोडटा जेजूच्या काळजाक दूख जाता पूण केन्ना जेजूक तुजें जिवीत तूं भेटयताय तूंच म्हज्या जिविताचो किल्लो म्हूण तूं मानून घेताय जेजूच्या काळजाक तूं धादोसकाय दिताय आयज आमकांच आमी विचारया जेजूच्या काळजाक आमी दूख हाडलां या जेजूच्या काळजाक आमी धादोसकाय दिल्या कुशालकाय दिल्या मोगाळ भयणी भावनो हे देवळ्ळें भाग जेजून म्हाका आनी तुका दिलां तर ताचोच मोग ताचेंच काळीज म्हाका आनी तुका उक्तें केलां तर त्या काळजाक थोडोस धादोसकाय आमी दिवया चवथें द क्रॉस सरमाउंटिंग हिज हार्ट काळजा वयर खुरीस सोंपतालो म्हणजे कितें खुरीस आसा एक नमनो तुज्या आनी म्हज्या जिविताचो जेजू आमकां सांगता कोण म्हजो शीस जावंक कुशी वता आपणाचोच खुरीस घेवूं दी आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दी म्हाका आनी तुका जेजूचो खुरीस घेवन आमचो खुरीस घेवन जेजूचे शीस जावंक आमकां आपोवणें मेळना केन्ना आमी आमचो खुरीस घेवन म्हणजे आमचें जिवीत जेजूच्या खुर्सा भाशेन आमी जियेता तशें आमी शीस जाता तेन्ना आमच्या जिविताचें जोईत जाता आमच्या जिविताचें साल्वासांव जाता देखून एक आपोवणें आमचें शिसपण संपूर्ण रितीन जियोवच्याक आमचे क्रिस्तांव भावार्थ संपूर्ण रितीन जियोवच्याक it's a beautiful invitation to you and to me to live the fullness of our vocation as Christians, as the disciples of Jesus. So निमणे मोगाच्यानो देव आमचो इतलो मोग करता ताचें काळीज तुज्या आनी म्हज्या मोगान भरलां तर ह्या मोगाक आमी कशें पाठिंबो दिवया पयल्यान पयलें मोगाक मोग पाठीन दिवंक शीक दीस आनी रात हें काळीज तुका आवंड येता दीस आनी रात तुज्या मोगान तें भरता तुका तुजे खातीर राखून आसा केन्ना तूं ताका मोग पाठीन दिताय तें Santísimo Trindade पवित्र सक्रामेंत tabernáculo जो एका इगोर्च्यांनी जो एका कोपेलांनी आमी सोयता त्या tabernácuलांत हांव सांतीसीम जेजू म्हाका आनी तुका राखोन रावता Let adoration be the foundation of our Christian faith थोडोस वेळ जेजू सांगाता जेजूचे ओरोदान करून ताकची वाकांनी ताका दिन वासून आमचे जिवीत करसूंक आमी प्रयत्न करूया दुसरें जो जेजून ताच्या उक्त्या कोडवळ्यांत हांव म्हाका आनी तुका विंसलां ताचे थंयच वळलां आमी पवित्र सभेचे इगोर्ज माथेची वांगडा देखून मोग पवित्र सभेचो the deep and great love for the church आविलाची भाग्यवन तेरेज आमकां सांगता I am the daughter of the church हांव भाग्यवंत पवित्र सभेचें चेडूं ती म्हजी आवय ह्या आमच्या भाग्यवंत भावार्थाच्या आवयचो आमी मोग करूंक शिकोवया पवित्र सभेक चिटकोन रावूंक शिकोवया तिसरें मागण्या जिवीत मोगाक मोग पाठीन दिवंक शिकया जेजूचें काळीज तुज्या आनी म्हज्या मोगान भरलां तर ह्या मोगाक पाठी मोग दिवंक एकूच आसा वाट मागण्याची मागणें म्हणचें न्हय मोगाच्यानो मागणें जावचें जेजूच्याच काळजांत आमी मिसळचे
जेजूच्याच काळजांत आमी एक जावचें. हांव न्हय, जेजू म्हजें थंय जियेता, हें जिवीत म्हजें आनी तुजें जावचें. देखून सदांच आमच्या घरांत आमी आसतना सकाळीं सांज सगळो दीस आमचें गिन्यान, आमचें मन त्या भगेवंत काळजाक जेजूच्या आमी उबारुया. तुज्या मोगान म्हजें काळीज तूं भर साहेबा म्हूण मागोवया. चवथें, आमचें शेगुणी बरी जिवीत, शुभ वर्तमानाचें जिवीत, सोबीत क्रिस्तांव जिवीत, हें भावार्थाचें देणें मोगाच्या भयणी भावानो म्हाका आनी तुका त्याच जेजून दिलां, त्याच पवित्र काळजान दिलां. तर आज ह्या काळजाक दादोसकाय जियोवया. तें काळीज आमच्या काळजांत आमी घालुया. जोर आमा एकल्याचें काळीज जावं दी, जेजूचें पवित्र काळीज. आनी केन्ना हें जिवीत आमचें जाता? जेजूच्या जिविता भाशेन म्हजें आनी तुजें जिवीत जाता. शेगुणाचें जिवीत तुजें जाता. Jesus, meek and humble of heart, make my heart unto thine. हें जावं दी आमचें मागणें सदांच. भोव पवित्र काळजाची परब आयज आमी संभ्रमतना तुमकां सगल्यांक त्याच जेजूच्या पवित्र काळजाची परबेची परबी मागता. तोच जेजूचें काळीज तुमच्या काळजांत एक जावं दी. ताच्याच मोगान तुमकां भरून दी म्हूण मागता. तुमकां सगल्यांक देवाचें बेसांव.